गांधी सर्कला कडेन गोय प्रदेश युवा काँग्रेसीचो मूक निषेध जालो। नवी दिल्लीन जाल्ल्या इंडिया AI इम्पॅक्ट समिटान युवा काँग्रेसीच्या निषेधाक लागून हालींच जाल्ल्या वादाक जाप म्हण हे निदर्शन जाले, जो युवा काँग्रेसीच्या कार्यकर्त्यांनी राजकीय नाराजी उक्तावपा खातीर AI शिखर परिशदेच्या सुवातेर शर्ट काढून निदर्शनां केल्ली। युवा काँग्रेसीच्या वांगड्यांक कशे वागयतात हाचे विशीं हुस्को उक्तायलो। 20 तारखेक फेब्रुवारीच्या AI समिट आशिल्ली आनी त्या AI समिटान आमचे थोडे युवकांनी यूथ काँग्रेसचे कार्यकर्त्यांनी थंय वचून पीसफुली डेमॉन्स्ट्रेट एक प्रोटेस्ट केलो पीसफुली आनी तांणी तांचो शर्ट काडिल्लो बांदिना नाशिल्ले आनी पीसफुली तांणी डेमॉन्स्ट्रेशन केलें। तें डेमॉन्स्ट्रेशन जातकीच इमिजिएटली ह्या डरपोक प्रधानमंत्री आय विल नॉट हेजिटेट टू से ताणें ह्या आमच्या यंग यूथ भुरग्यांक हू आर द फ्युचर ऑफ दीस कंट्री तांकां उबारलो 20 तारखेक भितर उडयलो पुलीस कस्टडीन आनी तांकां रातभर टॉर्चर केला। ते जातकीच आमी सगळे दिल्ली गेले, आमी तांकां सपोर्ट करपाक। आमची नॅशनल एक्झिक्युटीव आशिल्ली 22 तारखेक, त्या दिसा आमच्या दोळ्या मुखार आमचे नॅशनल प्रेसिडेंट उदय बानर्जी तांकां अरेस्ट केलो, तांकां त्रास केलो। आमकां कोणी तांकां सपोर्ट करपाक जर आमी पुलीस स्टेशनार वताले जाल्यार आमकांय भितर उडोवन घातलो। आता ही हुकुमशाही जी चल्ल्या या भ्रष्ट जुमला पक्षाची हे आमी गोंयचे आनी देशभरचे युवक सोसून घेवपाना। त्या मागीर आमी देशभर हेचो निषेध केलो आनी आज आमी सगळे गोंयांत एकठांय जाला ह्या विशयाचेर ह्या आमच्या नॅशनल प्रेसिडेंटाचो अरेस्ट जो जालो ताचेर निषेध करपाक। हो पक्ष, हो भ्रष्ट जुमला पार्टीचो पक्ष हो कोणा भिता? युवकांक भिता। आमी युवक आमी काय कोणाक हार्म करूना, कोणाक गाळी मारूना आनी आमकांच धरून तुम्ही पीसफुल प्रोटेस्ट इज अ राईट गिवन टू अस बाय द कॉन्स्टिट्यूशन म्हणून आमी डॉक्टर BR आंबेडकराचो फोटो लायला थंय, बिकॉज ताणें हो कॉन्स्टिट्यूशन हो फ्रेमवर्क ड्राफ्ट केल्लो आनी त्या मार्गानच आमी वता। आमी कॉन्स्टिट्यूशन आमी कायद्याच्या दायऱ्यान रावन आमी सगळे पीसफुली प्रोटेस्ट करता। और जिस तरीके से इस आंदोलन को पूरी तरह खत्म करने के लिए, इसके यूथ कांग्रेस के आंदोलन को खत्म करने के लिए, इस देश की डेमोक्रेसी खत्म करने के लिए जो हमें हक मिले हैं संसदीय प्रणाली में, जो हमें हक मिला है कि यहाँ की आज़ादी धरने प्रदर्शन करने के लिए, उनको पूरी तरह छीना जा रहा है। और इस तरीके से पूरे देश में जो भी कोई अपनी बात रखना चाहता है, जो गवर्नमेंट को क्वेश्चन पूछना चाहता है, उन्हीं को अरेस्ट किए जा रहे हैं। तो हम पूरे देश में देख रहे हैं कि बड़े दहशत का माहौल सब तरफ बनाया हुआ है। हर जगह पे उन्होंने इस तरीके से दहशत फैला रखी है। अगर कोई डेमोक्रेसी के अंदर कोई आंदोलन करता हो, शांतिपूर्ण आंदोलन करता हो, तो वो कर नहीं सकते हैं। कायद्यानी आंदोलनात केसलो सेक्शन लागता, पण हे मोदी सरकार आणि बीजेपीचे हिटलर कोता तशे हे कोता। हिटलर लोकांचे भय घातालो, लोकांक भितर घातालो आनी लोक मागीर सामको पांयां येतालो मागून माफी मागपाक तांकां एक्सप्लेन करता। ही हिटलराची राज टेक्स्ट बुक पळय तूं, हिटलर आशिल्ले तेन्ना RSS तांकां वर्शीप करताले आनी BJP तेजे टेक्स्ट बुक कॉपी आयज पासून करता। हे आतां आमी डॉक्टर आंबेडकराचें कॉन्स्टिट्यूशन उलयतात, हे कॉन्स्टिट्यूशन रिरायट करूंक सोदतात, परत बरोवपाक सोदतात, कित्याक तांकां कॉन्स्टिट्यूशनाचें कांय हें कळना। ते कॉन्स्टिट्यूशन चेंज करूंक सोदतात आनी आमी काँग्रेस पक्षांनी देशाचे फ्रीडम लढाई केल्या, कॉन्स्टिट्यूशन हाडल्या, आमची गोंयचे पासून शेड्यूल दिले ती आमी केन्ना सोचना। कित्याक एकल्याचो फ्रीडम ऑफ स्पीच, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन इज फंडामेंटल टू रायट ऑफ लायफ आनी हे पळोवन आमी लोकां फाटल्यान लोकांचे रायट आसा आमी केन्ना सोचना। हो जो सायलंट प्रोटेस्ट आमचे जे यूथ काँग्रेस प्रेसिडेंट, ऑल इंडिया यूथ काँग्रेस प्रेसिडेंटांनी
युथ काँग्रेस लिडरांक जे अरेस्ट केल्ले आसा आनी तांच्या फॅमिली मेंबरांकूय टॉर्चर केल्ले आसा, तांकां खंय मोदीक आनी ताचे पळय ऑर्गनायझेशन आसा, पार्टी आसा, बीजेपीक ताका लज दिसली खंय, कित्याक आमचे युथ काँग्रेसाचे प्रोटेस्ट करताना शर्ट काडले म्हण. जेन्ना एप्स्टीन फायलान तुमचें नांव येता आनी तुमच्या मंत्रीचें नांव येता तेन्ना तुमकां लज दिसूंक ना. काँग्रेसान नारो दिल्लो जय जवान जय किसान. तुम्ही आयज किसानाचे सगळे इंटरेस्ट विकून दिले, ट्रम्पाच्या पांयापणात तूं पडलो, सगळे ट्रेड डील दिले, विकून दिले, तेन्ना तुका लज दिसूंक ना. की भारतीय राष्ट्रीय युवा काँग्रेसीचे अध्यक्ष गेल्ले 4 दीस ह्या मोदी सरकारान इल्लीगल तरीकेन अरेस्ट करून दवरिल्लो आसा. आनी आरोप कितें? आरोप की जो AI फेस्टिवल जालो, जे AI समीट जाले, त्या समिटाक काही युवा काँग्रेसीच्या पदाधिकाऱ्यांनी मेंबरांनी थंय निषेध केलो फक्त शर्ट काढून, पूण तांणी बानयान घातिल्ले. आता गोय राज्याच्या भारतीय जनता पार्टीच्या युवा मोर्चाक आणि नरेंद्र मोदीक सांगपा सोदता की 2010 जेन्ना कॉमनवेल्थ गेम जाल्ली, जेन्ना देशाचे प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंग आशिल्ले, तेन्ना या भारतीय युवा मोर्चाच्या पदाधिकाऱ्यांनी शर्ट काढून थंय डान्स केल्लो आणि त्यांना बनियानय घालून आशिल्ले. सेम तेन्ना आता उलोवचे प्रधानमंत्र्यान हाजेर उलोवचे की त्या वेळाचेर केल्लो प्रोटेस्ट, कित्याक काँग्रेस पार्टी सदांच डेमोक्रेसीक पयली वालोर दिता आणि ह्या देशान डेमोक्रेसी भितर प्रत्येक मनशाक अधिकार आसा प्रोटेस्ट करपाक, आपले मनोगत व्यक्त करपाक. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. कुर्टी खांडेपार सॉप पिठाच्या उक्त्या जाग्यार बेकायदेशीर शेड बांधला. खांडेपार पंचायतीन कागाळ दाखल जाली. पंचायतीन हे सुवातेर पळोवणी केल्या. तांणी शेड बांधलो आणि जिम चलयता खंय, ताका लागून थळाव्यांक अडचणींक तोंड दिवचें पडटा. ताकतिकेन ही शेड काडून उडोवपाचें थळाव्यांनी मागला. पळयात पुराय बातमी. माझे नाव संजय शिरोडकर. हांव हे बिल्डिंगेन म्हाजो एक फ्लॅट आहा आनी हे बिल्डिंगेन म्हाजें एक शॉप आसा. सो जेन्ना आमी हे बिल्डिंग शॉप आनी फ्लॅट परचेज केल्लो तेन्ना हांगा कांयच नाशिल्लें, सगळी माती आशिल्ली आनी हांगा सोपपिटा आशिल्ली हॉटेलवाल्याचे आनी 2 आमची आशिल्ली. आतां हो मनीस कोण तो आमी नको, की हांवूय खूब वर्सां जालीं हांगा नाशिल्लो. आतां येयला 2 वर्सां जालीं म्हाका रिटायर जालेल्या. ह्या मनशाक हांवें आयजच पळयला. हो म्हणटा मदींच की हांगा हे कॉन्क्रिटींग पयलींच आशिल्लें, हांगा कांयच नाशिल्लें. आमी जेन्ना फ्लॅट आनी शॉप परचेज केल्लो तेन्ना त्या मागून तेजे जे ओनर आसा, जो इल्लीगल म्हणल्यार रिवायज प्लॅन करून तेणी प्रभू कडल्यान घेतलेले आसा, मिस्टर महेश गायतोंडे. सो ताजे आमी सगळे पेपर काडलेले आसा. तेजे पेपरार सुद्दां आसा की हें फुडलें आसा तें सॉपीड ओपन एरिया, तेजे सिल्डीड पेपर दाखय म्हणून सांग. जर तो म्हणटा जाल्यार कितें आमचे कडेन फूल डॉक्युमेंट्स रेडी आसा आनी ते डॉक्युमेंट्स आमी RTI मागून पंचायतीनानूच काडलेले आसा. सो पंचायतीकूय खबर आहा की ते इल्लीगल आहा म्हणून, पूण आजून सुद्दां डेमोलिश कित्याक जायना? आनी हो आमचो निलकंठ नायक जो आसा तो आजून येना हांगा. जे आमचे हांगसर इलिगल वर्क आहा ते आमकां जेणी केल्ले आहा ते आमकां हांगा बॅन आसा. आनी जे हांगा जे सिंटेक्स बसयल्ले आहा तेणी हाडून ते आमच्या जाग्यार ते आमकां तेणी काडचे. तशेंच आमचे सोकपीठाचे तेणी जे आपले शेड बांदला ते काडचे तेणीन आनी आमकां ती जागा ओपन दवरपाक जाय. कित्याक आमी आमचे सोकपीठ आहा पणाक आमकां काम करतले कांय करपाक मेळना आनी ते सगळे फुटून ते सगळे घाण जाल्ली आसा. तशेंच आमी हे कामा खातीर आमी पयलीं सुद्दां फुडें सरलेले आहा. तेन्ना आमकां पुलीस स्टेशनार सुद्दां व्हेले, पूण कितें आसा आमी जे हांगा तेंचे कनेक्शन कट केल्ले आहा थ्रू पुलीस सुद्दां येवन तांकां सपोर्ट केला पुलिसान आनी आमकां सपोर्ट करूंक ना. म्हणजे हेजेर आमकां आतां तुमी लोकांनी आमकां सपोर्ट करपाचें. हे एक मॅटर चालू आहा सिन्स 2019. हांगा एक इल्लीगल जिमान एनक्रोचमेंट केला आमच्या सोसायटी भितर विथ अ शेड. आमची जी सोपपीठाची एरिया तेच्या वयर इल्लीगल शेड कंस्ट्रक्ट केला, ताका लागून आमकां हेल्थ इश्यूज चालू जाला हांगा. कित्याक आमचो जो ओवरफ्लो उदक आहा किंवा न्यू सोपपीठ मारपाची जागा तेजेर आमकां सोपपीठ करपाक मेळना. ओके, सो रिसेंटली आतां सरकार तुमच्या द्वारे म्हण आमचे CM साहेब आमचे राजू कला मंदिर आयिल्ले तेन्ना सुरज बाब आनी सोसायटीचे मेंबर्स थंय वचून
तांकां उलो मारलो की हे इल्लिगल गोष्टी बंद करा म्हणून. सो तेमी पंचायती सरपंचा भितर डायरेक्शन दिला की हे इल्लिगल डॅमोलिश कर म्हणून. पूण आमी काही गोष्टी नोटीस केला की हे गोष्टी सगळे कागदार जाता, पूण जेन्ना एक्चुअल रियल फॅक्टान जावपाचें आसता तेन्ना खंय ना खंय भ्रष्टाचाराचो आमकां एक संदेह दिसता की खंय ना खंय फायली दाबयल्ले वयता. हो बेतो घातिल्लो पयलीं 10 वर्सां पयलीं. ना ना हांगा कांयच नाशिल्लें, बेतो बीन कांय नाशिल्लो, हांगा सगळी मातीच आशिल्ली. आनी सोकपीट तेंच्या मदीं आसा. ते मदीं भरले म्हणून तेंच्यान मागीर हांगा मारले. सोकपीट एज पर प्लान सोकपीट थंय आसा, प्लान दाखय म्हणून सांगता. आमकां न्ही प्रभू यांच्या हाऊसिंग मेंटेनन्स सोसायटी कॉर्पोरेट सोसायटी हांचे एक कंप्लेंट येयली ना की एक जिम आसा तो तेंच्या सोसायटीन आनी तो इलिगल म्हणून. आयज नोटीस काडून तेजें इन्स्पेक्शन जालें म्हणटकीर आतां 2 तारखेर आमी मिटींग आसतली. त्या मिटिंगे आमी फायनल करतले की कितें एक्शन घेवपाचें. पूण एक्शन घेतले. घेतलें पूण हाजे पयलीं तुमी कितें डेमोलिशन ऑर्डर काडले अशें म्हणटा ते? ना, म्हाका फाटलें काय खबर ना, पूण आतां न्यूली लेटर म्हणजे इन्स्पेक्शन जालें ऑलरेडी. आतां हांव फुडें पळयता फाल्यां कितें. गोवा 365 खातीर कृष्णा नाईक, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर. SIR हो भाजपाचो नवो स्कॅम. नॉन भाजपा सपोर्टरांक मतदार वळेरेंतल्यान काडून उडोवपाचो. समाज वावुरपी एल्वीस गोमसान पत्रकार परिशदेंत सांगलें. पळयात SIR विशीं समाज वावुरप्यांनी उक्तायिल्ली खंत. हो विषय जो आसा आमी हाडला तो इट इज कन्सर्निंग 1,27,468 वोटर्स. आतां आमी अशें म्हणिना की सगळे जेन्युन म्हणून, पूण आमचे कडेन बऱ्योचश्यो केसी आसा which are genuine cases which have not found their name in the final roll. आनी म्हणून हे आमी जे कितें करता इट लुक्स समटायम्स एबस्ट्रॅक्ट, हें कितें चल्लां काय म्हणून, पूण हाजेर कोणेच इंट्रस्ट घेवंक ना चडसो. आनी सरकाराचे खबरो सांगता आसतना गोंय सरकार कित्याक म्हणून करतले? इट इज अ BJP सरकार. ज्या राज्यांनी BJP सरकार आसा थंय सगळे ओगीच रावतले, ते कोणूच घेवचे ना. आनी कोणूच घेवंक ना म्हणून आमकां सिवील सोसायटीक हो मुद्दो हाडचो पडटा. आतां एकूच उदाहरण दिता आनी सोंपयता, मागीर क्वेश्चन्स घेता. बरेचशे केसीस ज्यो आसा तातूंतली एक केस म्हणल्यार डॉमेस्टीक वायलन्स, ऑर्फन्स, ओल्ड एज होमान आसा, असल्या लोकांचो आस्पावूच ना हितून. कित्याक तांकां एन्युमरेशन फॉर्मूय मेळोंक ना, तांचे एन्युमरेशन फॉर्म रिटर्न जावचेच ना. आनी जर अशें जालें जाल्यार सुद्दां सपोज ते अनव्हेरीफायड कॅटेगरीन गेले जाल्यार ते लोक कशे येतले हांगा तुज्या व्हेरिफिकेशनाक मामलेदारा मुखार ओर द डेप्युटी कलेक्टरा मुखार. सो आतां तांकां एक प्रोसेस जो आसा तो अपील कर म्हटला 15 दिसांनी. फ्रॉम 21 फेब्रुवारी 15 दीस अपील करपाक शकता, पूण अपील फॉर्म ना. अपील फॉर्म अवेलेबल ना. सावयन खंयच्यान तरी एक फॉर्म काडून हाडला सावथ गोवाचें, तें जाता तितलें आमी लोकांक शेअर करता. एक केस अशी आयली, हे पळय नुवें कॉन्स्टिट्युशनांतल्यान ताणी SIR 2002 तिचें त्या बायलेचें नांव आसा, तिका एन्युमरेशन फॉर्म मेळोंक ना. सो 100% डिस्ट्रिब्युशन जालां म्हणटा तें हांगाच नॉकआवट जाता. मागीर ती गेली BLO कडेन, BLOन काडली AERO कडेन धाडली, म्हणजे मामलेदारा कडेन. थंय तिका सांगलें तूं फॉर्म 6 भर, कम एज अ न्यू वोटर. सी हातून कितें जाता, तुजो इतिहास जो आसा एज अ वोटर फॉर अ लॉंग टायम इट जस्ट गेट्स इरेज्ड. तुजें नांव आशिल्लें कितलेशे रोलांनी, आतां तुजें नांव ना, सो तो ब्रेक पडटा. सो इट इज ऑल्सो इमोशनल की आय बीन अ वोटर, कॉन्स्टिट्युशनल रायट म्हजो मदींच नासलो आनी परतो मेळ्ळो. मागीर तिका SMS आयलो की येस तुजें फॉर्म पावलें. मागीर ती EROच्या ऑफिसान गेली आनी क्लेम घातली की आपलें नांव डिलीट कशें जालें. मागीर तिका मामलेदारान सांगलें की डोंट वरी, आमी ह्या SIRान तुजें नांव कन्सिडर करतले म्हणून. मागीर फिल्ड व्हेरिफिकेशनाक धाडलें. फिल्ड व्हेरिफिकेशन रिपोर्ट आयलो की आसा ही बायल आसा, पूण फायनली ऑर्डर आयली एप्लिकेशन रिजेक्टेड म्हणून. कितें कारण दिलें? नॉट ऑर्डिनरीली रिजायडींग म्हणून. सो कितेंय घालपाक जाता, यू आर रिजायडींग हियर, पूण हिचे केसीन घातलें नॉट ऑर्डिनरीली रिजायडींग म्हणून आनी आउट केली तिका. So these are the issues that people are facing. If you have to file an appeal, people must know that where you can file an appeal. There is one this thing that has been made, one announcement by some that you have to go to the district magistrate म्हणून. But even if you have to go there, but the point is people must know this has to be public. Even for us, it is not so easy to just find where it is. After we are educated and know these processes. So how much more difficult it will be for the
simple folks who do not understand these complicated processes and what documents they have to produce. So therefore, we have made several demands also of the CO and all of the Election Commission, and we think also that the state government should have publicized and requested for extension. Other states like Kerala, Tamil Nadu, West Bengal have requested for extensions. They have been proactively involved in taking up the cause of their people, which the Goa state government has not been involved in. I would like to tell you here is bring the first attention is this is a SIR, special intensive revision. It is de novo, from scratch the list will be. So what it means is that list should have all inclusions, attention to including new people and excluding ineligible people. But what did we see? The focus was on exclusion. That's what our numbers also finally tell you. That's one. The second thing is, given that it is such an important thing, your voting, the citizenship right depends on it, it should be widely circulated, its importance should be told by the Electoral Commission itself, the CEO. That was not done. Neither did our state take any responsibility and convey this to its citizens that this is extremely important, unlike some other states like Tamil Nadu, West Bengal, Kerala, who worked on this. Third thing is that even from, I'll now bring attention toward the SIR process. From the time it started, it was riddled with problems. One, for example, it was arbitrary. Some with the same documents were taken, others with the same documents were rejected. It was non-transparent, no clarity on what is happening, what is allowed, what is not happening, what is not allowed. Citizen unfriendly. People were in distress. How do we get included? What is the fault? Why are we getting notice? For example, inaccessible. People didn't know where to go. It was far away from their houses. Reaching there, they had to make 3 trips, 4 trips sometimes. Information that was necessary to get included was either absent, it was incomplete or inaccurate. गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिगीज, गौतमी गांवकर आणि अरुण नाईक. राज्यात सध्या गाजपी विषय म्हळ्यार 39A स्क्रॅप करपी आंदोलन. अखेरेक नवी दिका मेळ्ळ्या उपरांत आंदोलन तात्पुरती सोंपलां. आता सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकारान 4 बिलां अधिवेशनात घातल्यात. 39A स्क्रॅप करपाक, लँड प्रोटेक्शन कायदो, मेगा प्रकल्पाचो विषय आणि टेनन्सी बदल या बिलांचो आस्पाव आशिल्ल्याचे RGP मुखेली मनोज परबान पत्रकार परिशदेन माहिती दिल्या. ते दीस जेन्ना ते मेळोंक येयल्ले तेन्ना डिस्कशन अशें जाल्लें की तुमी तुमचे जे सांत आंद्रेचे जे हें आसात ते आमी रिवोक करता, सस्पेंड करता म्हणून ते सांगताले आनी 39Aचें डिस्कशन करता म्हणून. स्पिकरानूय तेंच सांगलें, CMानूय तेंच सांगलें. पूण आमकां जाय आसलें की खंय तरी व्हडलें कितें तरी एचीव करतले म्हणून आमी, आनी व्हडलें आमकां तें एचीव करपाक जाय आसलें. आनी तें आमकां मान्य नासलें की आमकां बारीक कितें तरी मेळटलें नाल्यार हें सेटल जातलें. बट जेन्ना आमी एडवोकेट नॉर्मा कडेन उलयलें, तांकां सांगलें की हें अशें अशें आसा, विरेश जेन्ना उलयलो कितें करपाचें, फास्ट एंड करपाचो काय ना, बिकॉज ती एक्सपर्ट आसा भितर. 39Aचेर ऑलरेडी तेंच्यांनी पेटिशन्स फायल केला, केसीस चालू आसा. सो तसल्या मनशां कडल्यान तो एडवायस घेवप हो खूब इम्पॉर्टंट आसलो. जेन्ना आमकां थंयच्यान गो एड मेळ्ळें तेन्ना तो हंगर स्ट्रायक सोडलो. सो तेंच्या कडल्यान येयलो तेन्ना हेच डिस्कशन जातालें की तुमी पयलीं म्हटल्यार ते डिस्कस करताले की विरेशाक तूं आतांच फास्ट सोड, कितें आतां आमी एसेंब्लीन उलोवया, एसेंब्लीन आमी डिस्कशन करया, मागीर तें शॉर्ट ड्युरेशन डिस्कशन जावन नाल्यार आनी कितें. पूण आमकां कितें तरी थंयच्यान घेवन वचपाक जाय आसलें आनी तें कितें तरी आसा तें आमकां बरोवन इन रिटर्न जाय आसलें. आमी ओरल जर थंय डिस्कशन करता, ओरल आमी तें सांगता म्हणून तें अंचन सोडप हें सारकें नासलें. कित्याक हें जर आमी केल्लें जाल्यार आमचेच लोक आमचेर बेजार जावपाचे आनी इतली हंगर स्ट्रायक करून फायदो आसचो नासलो. पूण फायनली लास्ट 6व्या दिसा म्हणजे मुवमेंटाच्या 7व्या दिसा हंगर स्ट्रायकाच्या 6व्या दिसा हें सगळें एक बरी गजाल जाली. आनी आतां आमकां एक एडवोकेट नॉर्मा आनी डॉक्टर क्लाउड आल्वारीस तेंच्या सारके लिगल एडवायजर्स आमकां आतां मेळ्ळले आसा. सो जो फुडें मुवमेंट जातलो, फुडें आमी हे 39Aचे फुडें व्हरतले, ते नक्की तांकांय लुपान दवरून तांकांय तेंच्याय कडेन डिस्कस करून कोऑर्डिनेट करून हो मुवमेंट आसा तो आमी फुडें व्हरतले. 39A फक्त सांत आंद्रेची सद्या सस्पेंड जाल्ली आसा, पूण गोंयभरचो चळवळ, गोंयभरचो मुद्दो आजून जितो आसा आनी तो घेवन आमकां फुडें वचपाक जाय.
आमच्या MLAन येता ते आतां एसेंब्लीक 39A ऑलरेडी एक बील एसेंब्लीन घातलेलें आसा. तशेंच आमी लँड प्रोटेक्शन कायद्याचेर आमी बील ऑलरेडी घातलेलें आसा. तशेंच आमी आनी एक बील एसेंब्लीन घातला तें म्हटल्यार मेगा प्रोजेक्टांचेर, की गांवांत मेगा प्रोजेक्ट जे येता ते डिफायन जावचे. कित्याक मेगा प्रोजेक्ट कितें हें आजून डिफायन जाल्लें ना. म्हणजे कित्याक आमी मेगा प्रोजेक्ट म्हणप, तेन्ना पंचायतीन वयता तेन्ना पंचायत क्वेश्चन करता की मेगा प्रोजेक्ट हो शब्द डिफायन जाल्लो ना. मेगा प्रोजेक्ट म्हटल्यार कितें, 100 फ्लॅटांची बिल्डींग काय 10 फ्लॅटांची बिल्डींग, 1000 स्क्वेअर मिटराची काय 2000 स्क्वेअर मिटराची, वॉटेवर. ह्या सगळ्याचेर हांव तुमकां इन डिटेल सांगपाक शकना, कित्याक तें बील आतां एसेंब्लीन आसा. 3 बिलां आमच्या सायडींच्यान गोंयांक लागून, गोंयच्या अस्तित्वाक लागून आमी घातलेलीं आसा. हांव रिपीट करता, पयलें आसा तें 39A सेक्शन आसा तें स्क्रॅप करपाक लागून आमी एक बील घातला. आनी 4 बील घातला. मागीर 39A पासून मागीर टेनन्सी एक्टान हितून तितून बदल करपाक लागून तें एक बील आमी घातला. मागीर आमी तिसरें बील घातला तें आमचे लँड प्रोटेक्शनाचे, आनी चवथें बील घातला तें मेगा प्रोजेक्टाचें. हें सगळीं बिलां आमी घालून आमची आतां फुडली जी एसेंब्लीन आहा तेची तयारी आतां चालू करतले. आमी सगळ्यां कडेन परतून एकदां मागता की विरेशाक आनी तुशाराक लागून प्रे करा, कित्याक आतां तांकां आयज नाजाल्यार चड करून फाल्यां तांकां तेंचे कंडिशन पळोवन, तेंचे रिपोर्ट्स पळोवन तांकां डिस्चार्ज मेळटलो. ते जाल्या उपरांत रोखडोच ताका एसेंब्लीच्या कामाक लागपाक जाय. चड टायम मेळपाचो ना. मदीं होळी आसा. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार.